मोगाच्या भावानो आणि बहिणीनो, तुमकां सुमेस्तांक कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. तशेंच सर्व कार्मेलीत फ्रादींचे रामी म्हजो मोगाचो प्रणाम. आज ऑगस्टाची 20 आणि 9 तारीख, सद्या 21व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. इगर्ज माता आज सांजू बावतिस्ताची सीस कापणी वा मरणाचे स्मरण करता. इगर्ज माता आज हें फेस्त करतना युनायटेड नेशन्स आज इंटरनॅशनल डे अगेन्स्ट न्यूक्लियर टेस्ट हो दीस करता. तशेंच भारतांत आज नॅशनल स्पोर्ट्स डे. ह्या खातीर आमी मागया संवसारांत प्रत्येक जावन शांत समाधान वाडोवन दी, विस्तारोवन दी, लढाई उणी जावन दी म्हणून आमचें मागणें जावन दी. मोगाच्या भावांनी बहिणीनो, देवाचें उतर आयकूंक आमकां समय तयार करचे खातीर त्रियेक देवाक मान करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता अध्याय 6 वळ 17 तान 20 आणि 9 पर्यंत. गॉस्पल ऑफ मार्क चॅप्टर 6 वर्स 17 to 29. हेरोदेनस जण दान्न जुआंक धरयल्लो आनी कैदीक ताका बंदेंत घाल्लो. आपल्या भावा फिलिपाचे बायले हेरोदियासाक लागून ताणें अशें करूंक कारण. हेरोदो तिचे लागीं लग्न जाल्लो, पूण तुजे भावाचे बायलेक तुवें दवरून घेवचें सारकें न्हय म्हूण जुआं ताका सांगलें. देखून हेरोदियास जुआंचेर द्वेश दवरनासली आनी ताका जीवशी मारूंक सोदताली. पूण तिका हें साध्य जालें ना, कित्याक जुआंव एक नितीवंत आनी देवभक्तीचो मनीस म्हूण वळखून हेरोद ताका भियेतालो आनी ताका आपय घडनाशें राखतालो. सबारपोटी जुआंवचीं उतरां आयकल्ल्या वेळार आपणा भितरच ताका असमाधान भोगतालें, तरी पूण ताका तो खुशेन आयकतालो. क्रमेण हेरोदियासाक एका बऱ्या संदर्भाचो दीस उदेलो. हेरोदीन आपल्या जल्म दिसा आपल्या मंत्रींक, सेनाधिपतींक आनी गलिलियाच्या वडू कुळवरांक एक जेवण दिलें. ह्या संदर्भार हेरोदियासाची धूव जेवणासालांत येवन आसली. हेरोदीन आनी ताच्या सैऱ्यांक ती भोव चड मानवली. व्हडरायान ते चलये लागीं म्हळें, तुका कितें जाय तें म्हजे लागीं विचार आनी हांव तुका दितलों. आनी फर्माण सयत कंत म्हणालो, कितेंय तूं मागशी, म्हज्या राजाचो अर्दो वांटो मागशी तरी हांव तुका दितलों. तितल्यार चली भायर गेली आनी आपूण कितें मागो म्हूण आपले आवय लागीं तिणें विचारलें. तिणें जाप दिली, स्नान जातार जुआंवचें शीस विचार. तक्षणच ती भितर येवन तुवें म्हाका आतांच एका तमकांत स्नान जातार जुआंवचें शीस दिजय म्हणून राया लागीं माग लागली. आयकून राय कंतिश्ट जालो, पूण आपल्या गेल्ल्या सपुताक लागून आनी आपल्या सैरां हुजीर दाक्षिणे पडोवन तिका दिल्लें उतर मोडोवंक ताणें कुशी वेली ना. देखून तक्षणच ताणें एका पाऱ्यागाराक जुआंवचें शीस हाडिचें म्हूण फर्माण दिवन धाडलो. आनी ताणें बंदेंत वचून जुआंवचें शीस कापलें आनी एका तमकांत घालून चलयेक हाडून दिलें. चलयेन तें व्हरून आपले आवयक दिलें. ही खबर आयकून जुआंवचें शीस आयलें आनी ताणें ताची कूड व्हरून निके पेली. देवाचें उतर. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावांनी बहिणीनो, आज जुआंव बावतिस्ताच्या शीस कापणेचें फेस्त आमी करता. बिहेडिंग ऑफ जॉन द बॅप्टिस्ट म्हणटा.
आणि हे फेस्त आमी करतना हर एका वर्सा ह्या फेस्ताचेर आमी नियाळ केला आनी कशें जुआंवणू क्रिस्ताक साक्ष दिली, सताक आनी निती खातीर तो झगडलो, पेंकाड बांदलें, ह्या विशीं आमी नियाळ करता. कित्या खातीर जुआंवणू आपणाचो जीव दिजे पडलो, रगत वरयजें पडलें, ह्या विशीं आमी जाणा. जें कितें हेरोदियासान हिकमोतेन आनी शिंत्र्यांनी म्हणले बरी जुआंवचो जीव काडलो, ते विशयांत आमी आयकलां आनी आमकां कळीत आसा. आनी हाचो नियाळ आमी आज करिना. भगार मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, तुमचे सगळ्यांचें ध्यान एका वाक्याचेर हांव तुमकां दवरूंक आपोवन दितां. आनी तें वाक्य जावन आसा, हेरोद ताका भियेतालो आनी ताका आपय गडनाशे राखतालो. सभार पावटी जुआंवचीं उतरां आयकल्ल्या वेळार आपणा भितरच ताका असमाधान भोगतलें, तरी पूण तो ताका कुशेन आयकतालो. पळया, सभार पावटी ताका आयकतना आपणा भितरच असमाधान भोगतालें. कित्याक? कित्याक ताका तशें जातालें? मोगाचें न्हू, अंतस्करण म्हणलें एक आसा आनी अंतस्करणाची खांतोवणी म्हणलें आसा. आनी जायते पावटी अंतस्करण नितळ आसा जाल्यार ताची खांतोवणी आसता. हें स्वाभावीक. अंतस्करण म्हळ्यार कितें? अंतस्करण म्हळ्यार आमचे भितर असो देवाचो ताळो. तो ताळो सताक आनी नितीक साक्ष दिता. आनी आमी हर एक पावटी सूख करतना तो जागयता आनी म्हणटा, तशें करूंक न्हयचो, अशें करूंक नवचो, अशें करीत जाय आसलें, तशें केल्यार जोगतें जातें, हें उतर म्हणोंक नवचो आसलें, हें उतर सांगनातल्यार बरें आसतें, अशें जायती भासाभास आमचे भितरच जाता. आनी ही भासाभास मोगाच्या भावा भयणीनो, आमकां एक नितळ, निर्मळ, क्रिस्ती शिकोवण्या प्रमाणे जियोंक आमकां आदार दिता. पूण जायते पावटी आमी कितें करता, त्या अंतस्करणाच्या खांतोवणेक वा अंतस्करणाच्या गुंडार्थांत जावच्या त्या थाळ्याक आमी आयकना, आयकूंक चुकता. कित्याक म्हळ्यार आमकां संवसार आनी आमचीच जें कितें योजना आसात ती संपूर्ण पावोंक जाय. सताच्या नितीच्या वाटेन आमी चल्ल्या जाल्यार ती योजना आनी आमच्यो येवजण्यो, स्वप्नां ज्यार एक हाडूंक जायना कोण ना म्हणलें एक भिरांत आमचे लागीं आसा. त्या देखून आमी सट्टाव जावन जायते पावटी सूख वाट धरता आनी आमी चुकतना आनी कोणाकी आमी आयकत आसतना आमकां भितरले भितर एक डिस्टर्बन्स म्हणटा तें जाता, असमाधान घडटा. आनी असमाधान मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां भोव गरजेचें. हें केदाळ जाता, जिविताच्या सुरवेर मात जाता. पूण जायते फावटी आमकां भोगना. कित्याक? आमचें एकच अंतस्करण दाड्डें जालां वा अंतस्करण मेलां. दोनी साध्य आसा. दाड्डें जालां वा मेलां. सुरवेर तें दाड्डें जाता आनी भायल्या खंयच्याय संगतीक गुमान करिना. दुसरें, दाड्डें जाल्लें अंतस्करण सवखास मरणाच्या तळयेर वता आनी निमाणें मरता. त्या देखून सुरू आमी ल्हान सुखी करतना आमकां मस्त भोगतालें, मस्त दसतालें. खरे बटी ल्हान ल्हान सुखी करता आसतना आमी वचून आमी कोणा लागीं सूख केल्या तांचे लागीं आमी आय एम सॉरी, म्हाका बक्षी म्हणटाले हांव. पूण तीच सूख परत्यान परत्यान केल्ल्या वेळार आमकां तें भोगना. मागीर सॉरी म्हणचें रावलें, अंतस्करणी रावलें. पूण तें सूख ल्हान नंतर जावन उरोना मोगाच्या भाव भयणीनो. एक भोव बेजाराची गजाल कितें म्हळ्यार
जे कितें ल्हानपणान सुरू केल्लें आमी व्हड व्हड संगती करता. एका वेळा उदाहरण दिवचें जाल्यार ₹1 सरतना सुरवेर आमकां मस्त भोगतालें जावं पुरो. एक ल्हानशी फट मारतना मस्त भोगतालें जावं पुरो. पूण क्रमेण कितें जाता, ती सूख आमची सूख म्हूण भोगना. ₹10 सरल्यारय भोगना, ₹100 सरल्यारय भोगना, ₹1000 सरल्यारय भोगना आनी निमाणें लाखांनी जावं दी करोडांनी स्पार्ल्यारय आमकां कितेंच भोगना. कित्याक अंतस्करण दाड्डें जालां, मरणाच्या तणीर पावलां आनी निमाणें मरण पावलां. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, जर अंतस्करण मेलें जाल्यार आमी जियोंक न्हू फायदो ना. कितेंच फायदो ना. कित्याक आमकां जीव आसा पूण जिवीत ना. आमचे लागीं कूड आसा पूण आत्मो ना. आमचे लागीं भायलें सगळें आसा पूण भितरलें तें गरजेचें मौन ना. आनी त्या देखून जिवंत दवरूंक जाय. अंतस्करण कितलें जिवंत आसा, कितलें जिवाळ आसा, ते दळपर्यंत मोगाच्या भाव भयणीनो, एक क्रिस्तीची न्ही भावार्थान मोगान जियोंक आमकां कसलीच आडखळ जावची ना. पूण जेन्ना आमी अंतस्करणाच्या ताळ्याक आयकना आनी त्या ताळ्यान भोव मारचें आमकां समजना, मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, आमचें जिवीत पिड्ड्यार जाता, जिवीत नास जाता. भोवशा हेरोदियस हाका एक वर्तें उदाहरण. तिका कितेंच भोगोंक ना, कितेंच भोगोंक ना. जुवांवचें शीस इसारतना आनी ताचे उपरांत तें शीस घेवन आपल्या हातांत घेता आसतना आपल्या दुयें मुखांतर तिका कितेंच भोगोंक ना. एका मनशाचो जीव, एका भाग्यवंत मनशाचो जीव हांवें काडलो न्हय म्हणून चिंता तिका येवंकूच ना. कित्याक तिच्यान तें साध्य जावंक ना. तिणें संपूर्णपणे आपल्या कोशेरदाक चिमटून चिरडून जीवशी मारलें. मोगाचेनो, आज एक सवाल आसा. म्हजें कोशेरद कितलें जिवें आसा? हेरोदा बरी आमकां थोडे बटेन शर्माव आयकत आसतना, कितेंय बरें वाचतना, वांजेलाचीं पानां परतितना असमाधान भोगता गे. आमी सूख केल्या म्हूण भोगता गे. सताच्या नितीच्या वाटेर, नितळपणाच्या वाटेर फाटीं येजे म्हूण भोगता गे. भोगता जाल्यार संतोश पावया. कित्याक तुजें आनी म्हजें कोशेरद आनिकी जिवें आसा, आनिकी जिवाळ आसा. ताचो ताळो आनिकी आमकां आयकता. जर भोगना आमी सुरसुरोंक जाय. संतोश पावचो वेळ न्ही, सुरसुरोंक जाय. कित्याक आमी जिवंत आसा पूण केदोळागी आमी मेल्या. कूड आमची तिशेनेसा वेता वय, पूण त्या कुडींत देवाचें हजर पडना. जिवाचोनी मेल्ल्या बरी आमी जावन आसा. ते देखून आज प्रत्येक तरान देवाची कृपा आनी आदार आमी मागून घेवया. आमीन. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. मुझे वोंट तुझे नितिवंतपण गजयतलें. मुझे वोंट तुझे नितिवंतपण गजयतलें. सर्वेस्परा, तुजो हांवें आसरो घेतला. म्हाका केदींच फटवून पडोवंक दिनाका. तूं न्यायनितीचो मुन्सिपीदार देखून म्हाका सोडून बचाव कर. म्हज्या उल्याक कान दिवन मुझें तारण कर. मुझे वोंट तुझे नितिवंतपण गजयतलें. जा तूं सर्वेस्परा मुझें कडाप, म्हज्या भद्रतेचो आसरो. जा तूं म्हजो जीव वाटोवचें कोटें. कित्याक तूं एकलोच मुझें कडाप आनी कोटें न्हयवे. देवा, म्हज्या नसच्याच्या हातांतलो म्हाका निवार. मुझे वोंट तुझे नितिवंतपण गजयतलें. तूं दनिया म्हजो एकच बरवसो. म्हजे तरणे प्रायर तावन तुजेरच म्हजो विश्वास. जल्मा तावन तुजेर हांव तेंकून रावलां. म्हजे आवयचे कुशीन तावन तुंच म्हजो सलयनार. मुझे वोंट तुझे नितिवंतपण गजयतलें. मुझे वोंट तुजें नितिवंतपण म्हणजे तुजी सडवणीचीं कृत्यां दीसभर गजयत आसतले.
देवा, म्हज्या भुरग्या प्रायर्तावन तूं म्हाका शिकयत आयलाय आनी हांव आजून पर्यंत तुजी महत् कार्यां वर्णीत आसा. म्हजें वोंट तुजें नितीवंतपण गजयतलें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आज्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक,
जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेसू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्वीकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज ब्रेस्तार बाळूक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो मंगळूर हांगासर नोवेनाची 9 मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी दनपाराच्या 1 वरार. ही सकट मिसां कोंकणींत आसात. त्या उपरांत सांजेर 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नडा भाशेन. ह्या नोवेनाच्या मिसांक तुमकां मोगाचें आपोवणें दिता. सांगतच मिसा पयलें हांगासर तुमकां कुमसार जावंकी अवकाश आसा. बाळक जेजूच्या पुणशेताक येवन देवाची भरपूर आशिर्वादां तुमी जोडून घेया, तुमचे पासून आमी मागता. सांगतच बायबल डायरेक पेज स्पॉन्सर करूंक तुमकां हांगासर ऑफिसान अवकाश आसा. खंयचे दीस जाय, त्या दिसा कसलो संभ्रम आसा, कोणाचें नांव छापूंक जाय आनी उपरांत तुमचो एड्रेस दिलो जाल्यार येवच्या वर्साच्या बायबल डायरेर तुमची नांवां येतली. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास करता. प्रत्येक जावन फादर लॅन्सी मेंडोन्सा कर्मेलीत, जियोना बुकेल्लो मंगलोरता. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगतच देवादीन फ्लोरिन डिसोजा ताकोडे हिका सर्वीस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोगसो.